हाय एवरीवन, कशी आय सगळी बरी हाय न्हू? हांवूय आहा बरें. सो आयची रेसिपी न्हू पोक रोस्ट. हे न्हू हांव दुकराच्या मांसाचे रोस्ट मास करपाचें आहा. ही न्हू रेसिपी सारकी क्विक, सिंपल आनी इजी, रोकडीच जाता ती. हाली मसालो बरो तेका मॅरिनेट करून दवरूंक जाय आनी मागीर विदीन 15 मिनिट्स ते मांस कूक जाता. आनी हे मांस न्हू रांदल्या उपरांत उरत न्हू तुमचे मांस जाल्यार ते लॅफ्ट ओवर मिठाचे न्हू मांसाचे न्हू तुमच्यान सँडविचीस करूंक जाता. हाली ब्रेडाक न्हू बटर लावपाचो आनी हे मांस न्हू उरलेले श्रेड करपाचे आनी ते ब्रेडाचेर घालपाचे आनी खावपाचे. तरी ह्यो सँडविचीस न्हू सारके टेस्टी लागता ह्या रोस्ट मांसाचे. तरी आतां तुमकां हांव दाखयतां हांवें म्हाजें रोस्ट मांस केहें केलां तें. तरी आयज न्हू हांव कोत्तां पोक रोस्ट, दुकराच्या मांसाचे रोस्ट मांस. हे पळय, ही रेसिपी आयज हांव करपाचें आहा. हांवें घेतला न्हू दुकराचें मांस 1.5 किलो. तेका न्हू आमी आतां सॉल्ट लाया आनी दवरया. हांवें घेतला 1 टेबलस्पून सॉल्ट. हे न्हू हांवें घेतला लेग पीस आनी वो बोनलेस. तरी आमी न्हू हेका आतां बरें सॉल्टान न्हू मसाज करुया. आतां न्हू आमी पळोवया आमकां कितें कितें मसालो जाय पळय तो रोस्ट मांस करपाक. टर्मरीक पावडर हळदीचो पिठो 1/2 टीस्पून, 1.5 टीस्पून जिरें, 20 काळी मिरयां, 2 टीस्पून लवंगां, 2 टेबलस्पून तिकी. ही न्हू हांवें बारीक बारीक न्हू मोडल्या आनी न्हू हे हा न्हू आमचे टेबलस्पून, तितून हांवें मेजर केल्या 2 टेबलस्पून. आमकां जाय आलें आनी लसूण. 8 हांवें लसुणाच्यो हें घेतले ल्हान ल्हान क्लोव्स आनी वो 2 इंच सायज पीस जिंजर. हें आलें आमी हे बारीक कातरपाचे कुडके न्हू आनी हितून घालून वांटपाचें. हांवें न्हू हे आलें रफली चॉप केला. आतां तें आमी हितून घालया. तरी आमी पयलो न्हू हो आमचो मसालो वांटया. इल्लें हें उदक घालपाचें मसाल्यान न्हू आनी वांटपाचो. सो काश्मीरी चिलीज ह्यो वांटपाच्यो न्हू. ह्यो मागीर आमी मांसान घालूंक जाय. एक जाय म्हाका मिडियम सायज आनियन आनी हांवें घेतला न्हू वो लायम 1.5. आमचो रोस्ट मांसाचो न्हू मसालो पळय आतां रेडी जालो. आमी न्हू पयलो आतां हेका लायम स्क्वीज करुया. तें सगळें जालें न्हू लायम ज्यूस लावन मांसाक. आतां आमी न्हू मसालो लायता. हांव न्हू डायरेक्ट कुकरान घालता मांस. हांव न्हू ह्या पयलो 1 टेबलस्पून आमी मसाला घेया आनी मांसाक हो लावया. हे स्पून आमच्यान यूज करूंक जाता मसाल्यान, कित्याक आमी सेम हो सगळो मसालो लायतली न्हू देखून. आतां मिक्सराचो मसालो उरला न्हू तो आमी उदक घालया न्हू आनी तोय मसालो ह्या कुकरान घालया. पळय हो कंटेनराचो मसालो आमी हितून घालया. आतां आमचो आनियन न्हू आमी बारीक कातरया. बेश्टा रफली चॉप केल्यार तो बारीक कातरपाची गरज ना. आता कांदो न्हू आमी कातरून दवरला तोय घालया मांसान.
आणि 3 टेबलस्पून न्हू आमी तितून तेल घालया. ह्यो हांवें मिरसांगो न्हू धुवन दवरल्या त्योय घालया आमी हितून. आख्यो घाल नाजाल्यार तुमच्यान कुडके करून घालूंक जाता. आता हे आमी न्हू फॉर 1 hour मॅरिनेट करूंक दवरया आनी मागीर आमी गॅसीचेर दवरची उकडपाक. मिनिमम 1 hour दर, तुमच्यान 2, 3, 4 कितली वरां दवरूंक जाता. आता हे मांस न्हू मॅरिनेट करून दवरल्यार 1 hour म्हाका जालो, तरी हांव आतां न्हू हें उकडोंक दवरता. आतां हितून न्हू हांव 1/4 कप उदक घालता. सो 1/4 कप उदक घातलें. आतां आमी कवर करूया. जल लावया न्हू आनी उकडोंक दवरया. आतां हांवें कुकरान न्हू मांस उकडोंक दवरता. गॅस फूल करपाची. फूल दवरल्या हांवें म्हाजी गॅसाची फ्लेम. आतां आमी हें मांस उकडोंक दवरया. न्हू आतां ही फर्स्ट विसल जाल्या कुकराची. आतां आमी गॅस आमची मिडियमाचेर दवरया. आतां म्हाज्या मांसाक न्हू टोटल 15 minutes जाले हांवें बॉयल करूंक दवरलेलें हें शिजोवपाक आफ्टर फर्स्ट विसल. तरी आतां हांव म्हाजी गॅस ऑफ करता. आतां मातसो न्हू आमचो कुकर न्हू मातसो न्हिवों दी, मागीर आमी चॅक करुया तितून कितलें उदक उरलां पळय तें कुकरान. आतां न्हू हितून थोडीशी न्हू ग्रेवी आहा ती आमकां न्हू थोडी ग्रेवी न्हू जाय मांसाचेर घालून. आमचे मांस रेडी जाले. आतां आमी हें मांस सर्व करुया. म्हाजें न्हू पोक रोस्ट रेडी जालें. तुम्ही आता माझी रोस्ट मासाची रेसिपी पळयली न्हू. तुमकां तो लायक जाल्या न्हू जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी कॉमेंट्सान सांगाय तुमकां लायक जाली जाल्यार. आनी तुमकां न्हू सगल्यांक थँक्यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. आनी म्हाका न्हू लायक, शेअर, कॉमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसर नाका. आतां न्हू म्हाजो व्हिडिओ हिंगाच एंड करता. आतां आमी नेक्स्ट टायम मेळची दुसरी नवी रेसिपी घेवन.